पेडणे हांगाच्या महिलांनी आपले कौशल्य विकास प्रशिक्षण यशस्वीपणे पुराय केला। या प्रसंगाचेर थळावे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी महिलांच्या या आत्मनिर्भरता उपक्रमाचे व्हड कौतुक केला। महिलांनी स्वबळाचेर आणि स्वावलंबनाच्या मार्गान फुडें वचपाक अशा प्रशिक्षण कार्यांचे व्हड योगदान आसता, असे प्रतिपादन आमदार आर्लेकर हांणी या वेळार केले। आयज पेडण्यान ज्यो आयज आमी ज्यो क्लासीस हांगासर ज्यो आयज ज्वेलरी मेकिंग तशेंच आमचे फ्लावर्स द बुके द फ्लावर हेजे आयज ऑलरेडी ते क्लासी जाल्ल्यो आसा। 3 क्लासी घेतलेल्यो आसा आनी ऑलरेडी हांगासर डिस्प्ले केल्ले आसा, जी तुमची मेहनत हांगासर तुमी दाखयल्ली आसा। ज्या आयज क्लासीचे आयज हांगासर आमी इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी त्या इनॉग्रेशनाक हांगा उपस्थित आसलेले आमचे दडाडेचे, आमचे दारगळचे मिनीन वास्कर, तशेंच आमच्या जी क्लास टिचर दिल्ली आसा तुमकां ती फरजाना, तशेंच आमची पीओची चेअरपर्सन, तशेंच आमची परब आनी तशीच तुमी सगळी माझी बरी मागपी म्हणजे सगळी महिला मंडळ आयज खूब बरें दिसलें। ज्या टायमार महिला सगळी येवन म्हजे कडेन तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलो कित्याक आमकां क्लासी दिवच्यो सर म्हणून। जेन्ना हांवें विचार केलो क्लासी दिवच्यो, तुमकां क्लासी दिल्यो, तर म्हाका दिसता जेन्ना हांव हांगासर पेडणे 2.5 वर्सां येयल्लो तेन्ना म्हाका दिसता खुबश्यो क्लासी दिल्यो, पूण तेजे यूज कांय करूंक ना तुमी। जेन्ना हांवें क्लासी दिल्यो, केक मेकिंग दिल्यो आनी अगरबत्ती दिल्यो आनी बाकीच्यो खुबश्यो टेलरिंग दिल्यो, पूण तेजो यूज करूंक ना तुमी। हांवें तुमकां कितल्याच फावटी सांगलेलें तुमकां हांव शॉप दिता, तुमी तुमच्या क्लासी जे दिल्ल्यो आसा तेजो मेहनतीन ते तुमी करात, तुमकां प्रॉडक्ट आहा तो करून तुमी ते शॉपाचेर हाडून विक्री करात, अशें खूब फावटी तुमकां सांगलेलें। ऑलरेडी कोरगांवाय बी ऑलरेडी शॉप दिल्लें आसा, आतां कितलीं वर्सां जालीं, तेजोय तुमी उपयोग करपाची गरज आसा। तशेंच तुमकां सांगलेलें हांगासर कदंबा स्टेनार हांगासर तुमकां एक हें दिता म्हणून, शॉप दिता म्हणून। अशें म्हणजे तुमची मेहनत आसा ती तुमी करून दाखोवपाची गरज आसा। जे आयज हे तुमकां ज्वेलरी मेकिंग, ह्या ज्वेलरी जे आयज केल्ल्यो आसा पळय, म्हाका दिसता ह्यो आतां एक न्यू हे जाल्लो आसा फॅशन। जे आयज खंयसर लग्नाक पासून वयता जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो असल्यो ज्वेलरी घालून पासून आतां लोक वयता। तेका लागून ज्यो आयज आमी ज्वेलरी केल्ल्यो आसा त्यो हँडलूम, जे आयज हँडीक्राफ्टाचो चेअरमॅन आसा, जे आयज हँडीक्राफ्ट करपी हांवें खूबसो हेल्प केल्लो आसा, सपोर्ट केल्लो आसा। जे आयज आमच्या पेडण्यान म्हणू नाका तसोच आख्ख्या गोंयानूय बी, जे आयज तुमकां खबर आसतलें गोंयान जे पयलीं गणपती जे आयज विक्री आसताले तेन्ना तांकां कितलींशींच वर्सां जालीं, 100 रुपया आहलेले, ते 100 रुपयाचे हांवें 200 रुपया करून दिल्ले तांकां। अशें हांवें एसेंब्लीनी हो क्वेश्चन घालून, तशेंच तांकां एक मशीन ना म्हटल्यार ते 35-40,000 ते आमचे क्ले मशीन ते बी तांकां दिल्ले आसा, ते बी फ्री दिल्ले आसा। जे आयज आमचे डायनॅमिक सीएम खूब बऱ्यान बरो सपोर्ट करता आनी ताका जाय कितें अशे लोक फुडें सरून ते आपले जी कला आसा ती कला दाखोवपाची। ताका लागून जेन्ना अशें हांव तेजे कडेन विचार घेवन गेलो, तेणी ते अशें केलें की ते दिवचे, चल फ्री दिवया, कित्याक जे आयज आमी गणपती हाडटात ते आमच्या पीओपीचे ते बंद जावंक जाय। ताका लागून आमी जाता तितली ट्राय करतात। ताका लागून हांवें गोंयान कितलींशींच मशिनां आतां 4.5 वर्सां जालीं, म्हाका दिसता 4 वर्सां जालीं आयज हांव ती मशिनां आख्ख्या गोंयान दिता। तशेंच आनिकूय बी मशिनां आतां ऑर्डर केल्ली आसा। म्हणजे जे पळय आयज आमी पीओपीचे गणपती हाडटा, आयज आमच्या मन की बातान जे आयज आमचो नरेंद्र मोदी आमचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आयज आमचो बरें काम करता, तेजो विचार असो आसता की लोकांनी फुडें बरें कितें करचें। ताका लागून तेणी आयज सगळ्यांक सांगलेलें आसा जे आयज पीओपीचे गणपती ह्या लोकांनी कोणी पुजचे न्हू, जे आमचे चिकट मातयेचे, जे आयज आमच्या आज्या पंजांनी त्या टायमार ही परंपरा दवरलेली आसा, जे आमी चिकट मातयेचे गणपती हाडून ते पुजचे। ताका लागून तेणी बी मन की बातान आयज म्हाका दिसता 2 फावटी, लास्ट मंथूय तेणी सांगला, ह्याय म्हयन्यान हे आयज जे मन की बात जाला तेतूनय तेणी सांगलेलें आसा
ताका लागून लोकांक ह्यो विचार करपाची गरज आसा. सरकार सगळेंच तुमकां करून दिवंक शकचें ना. ताका लागून ही मनशाची